बापाचे, पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन। क्रिस्ता थंय मोगाच्या बाबणीनो, हांव ब्रदर आसीस जेजू क्रिस्ताची शांती आनी बरी भलायकी तुमकां मागता। जायते जाण म्हाका विचारता आनी फोनूय करून सांगतात, हें लॉकडावनाक लागून आमकां इगर्जेंत वचूंक मेळना ना म्हूण आमकां रितीराकय वचूंक मेळना, सगळेंच बंद जालां। मोगाच्या भाव भयणीनो, पवित्र पुस्तक कितें सांगता तें हांव तुमकां सांगतां, आनी हें जाणा जावचें चड गरजेचें। पवित्र पुस्तक सांगता त्या भाशेन तीन तरेचीं मंदिरां वो इगर्ज्यो आसात। दोन इगर्ज्यो मनशान आपल्या हातान बांदलेल्यो आनी एक इगर्ज देवान आपल्या पवित्र हातान बांदलेली। मनशान हातान बांदलेली दुसरी आनी तिसरी इगर्ज म्हणजे मीस आनी देवाचें उतर चलता तो जागो। तशेंच आमी रावता तें घर। सगळ्या पयली इगर्ज देवान आपल्या हातान बांदलेली आनी ती पयली इगर्ज, ती म्हटल्यार मनशाची कूड। 1 Corinthians 3:16-17 अशें सांगता, तुमी देवाचें मंदीर आनी देवाचो आत्मो तुमचे थंय बिडार करून आसा म्हूण तुमी नेणात। जर एकलो देवाचें मंदीर नाश करता तर देव ताका नाश करतलो, कित्याक देवाचें मंदीर पवित्र आनी तेंच मंदीर तुमी। आनी पोटी सांगता 1 Corinthians 3:16-17 अशें सांगता, तुमी देवाचें मंदीर आनी देवाचो आत्मो तुमचे थंय बिडार करून आसा म्हूण तुमी नकोय। जर एकलो देवाचें मंदीर नाश करता तर देव ताका नाश करतलो, कित्याक देवाचें मंदीर पवित्र आनी तेंच मंदीर तुमी म्हणचे आमी। तशें म्हटल्यार देवाचें पयलें मंदीर जावन आसा मनशाची कूड, आनी ह्याच मंदिरान म्हणजे आमचे थंय देव बिडार करून रावता। क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो, लॉकडावन जावन इगर्जेंत वा रिटिराक वचूंक मेळना म्हूण बेजार जावची गरज ना। पवित्र पुस्तकान जायते पावटी हेच भाशेन लॉकडावन जाल्लें आमकां वाचूंक मेळटा। पयलें नोयेच्या काळार, दुसरें अब्राम आनीक लुटाच्या कालार, आनी तिसरें मोजसाच्या कालार। हें तुमकां हांवें मेन लॉकडावन जाल्लें सांगलां। हें लॉकडावन जावंक कारण कितें? हें लॉकडावन मनशान जाय म्हूण केल्लें वो देवाच्या कुशे वरवीं जाल्लें हें जाणा जावचें जोण एकल्याक गरजेचें। उत्पत्तीचें पुस्तक 6:5-8 अशें सांगता, पृथ्वेचेर मनशाचें खोटेपण चडून येतालें आनी ताच्या काळजान खोटी चिंतना शिवाय हेर कितेंच घोळो नातलें म्हूण सर्वेश्वरान पळयलें।
आनी एक पावटी सांगता उत्पत्तीचें पुस्तक चॅप्टर 6:5-8 अशें सांगता पृथ्वीचेर म्हणजे संवसाराचेर मनशाचें खोटेपण चडून येतालें म्हणजे चड जातालें आनी ताच्या काळजांत खोटी चिंतना शिवाय हेर कितेंच घडनातलें म्हूण सर्वेस्परान पळयलें आनी देवान नोयेक एक तारू बांदूंक सांगलें आनी ताच्या बायले भुरग्यांक आनी सुनांक आनी सांगातात जानवरांक आनी सुकण्यांक आपणा सांगाता तारवा भितर घेवंक लायलें सो क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो सर्वेस्परान नोयेक एक कित्याक सांगलें कित्याक नोयेच्या काळार सगलो लोक रोसणारा परस रोसणेचो चड मोग करूंक लागलो आनी खोटी चिंतना चिंतून एक वायट कर्ण्यो आदारूंक लागलो आनी हें देवाक बरें दिसूंक ना तेन्ना देवान नोयेक म्हटलें सगल्या लोकांक सांग जिवीत बदलूंक आनी जो कोण जिवीत बदलिता ताका तारवां धाड पूण लोकांनी सत मानूंक ना आनी सगलो संवसाराचो लोक पातकी जिवीत म्हणजे संवसारीकच्या राटावळींत पडलो आनी देवाचेर ताणें विसर घातलो आनी अशें नोये आनी ताचे संगाती तारवाच्या भितर गेल्या उपरांत देवान तारवाचें दार बंद केलें क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो तारवाचें दार बंद जाल्या उपरांत देवान व्हडलो पावस धाडलो जमनीच्यान झऱ्यो फुटल्यो आनी अशें 40 दीस आनी 40 राती पावस पडलो आनी सगलो संवसार बुडोवन काबार जालो आनी नोये आनी ताच्या संगाताक गेल्लीं सगलीं सालवार जालीं सो क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो हें पवित्र पुस्तकांतलें पयलें लॉकडावन जेनेसीस चॅप्टर 18:16-33 आनी जेनेसीस चॅप्टर 19:1-29 हिंगासर आमकां पळोवंक मेळटा सोदोम आनी गोमोर अशें दोन व्हड शहरां आसलीं आनी त्या शहरांतलो लोक देवा विरोध वायट कर्ण्यो आदारून जियेतालो आनी त्या शहरांत आब्रामाचो भाव लूट आपल्या कुटुंबा सांगाता जियेतालो लूट आनी ताचे कुटुंब देव भिरांतेन बोऱ्यो कर्ण्यो आदारून जियेतालीं लुटाक आनी ताच्या कुटुंबाक सोडल्यार दुसरो कोणूच त्या शहरांत बोऱ्यो कर्ण्यो आदारून जियेतलो मनीस नासलो सोदोम आनी गोमोराचें खोटेपण दीस वेता वेता वाडत आनी चडत गेलें देखून देवाक राग आयलो आनी त्या शहराचो नाश करूंक जाय म्हूण देवान चिंतलें तें शहर नाश करता आसतना देवान बोऱ्यो कर्ण्यो आदारून जियेतल्या लोटाक आनी ताच्या कुटुंबाक शहरा भायर धाडलो आनी शहराची सीम म्हणजे बॉर्डर बंद केलें ताचे उपरांत सोदोम आनी गोमोराचेर उज्याचो पावस धाडलो आनी तें सगलें शहर म्हणजे तें शहर पातकी शहर आनी त्या शहरांतलो सगलो लोक
नास जावन काबार जालो। आनी हे दुसरे लॉकडाउन। क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो, मोजसाच्या कालारय तशेंच घडलें। इजिप्ताचो लोक इज्रायल पोरजे कश्टीतालो, तांचेर जुलूम करतालो। त्या वेळार देवान इजिप्ताचेर ख्यास्त धाडली, पूण ज्या जाग्यार आनी ज्या गारांत आनी ज्या गांवांत इज्रायल पोरजा रावताली थंयसर कसलेंच अदृश्य येवंक नासलें। हें आमकां एक्झोडसाचें पुस्तक ह्या सुटकेचें पुस्तक चॅप्टर 7, 8, 9, 10 आनी 11 आमकां पळोवंक मेळटा। आनीक हें तिसरें लॉकडावन। क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो, ज्या ज्या वेळाचेर ह्या संवसाराचेर अदृश्य येयला, ह्या मारीची पिडा येयला, त्या वेळाचेर लॉकडावन जाल्लें आसा। पूण जेन्ना जेन्ना लॉकडावन जाला त्या वेळाचेर सगलो लोक आपआपल्या गांवांत रावून आपआपल्या घरांत रावून देवाक वाखणणी दितालो आनी मागणें करतालो। हें आमकां पवित्र पुस्तकांत वाचूंक मेळटा। क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज सरकारान आमकां उलो दिला, तुमच्या तुमच्या गांवान तुमच्या तुमच्या घरांत रावा। जशें देवान नोईक, लुटाक आनी मोजोसा वरवीं पोरजेक कळयल्लें, तेच भाशेन आयज आमकां सरकारा वरवीं कळोवणी दिल्या। देखून सरकाराचो लॉकडावन कायदो आमी पाळूंक जाय। देखून आमी आमच्याच घरांत रावून तेर्स मागणें रोजार करुया, देवाचें उतर वाचून समजून घेवया, देवाक वाखाणणी करुया। आतां आमचे मुखार एक व्हडलो प्रश्न आसा। मनशाचेर पिडा, कश्ट, त्रास आनी अदृश्य कित्याक येता हें आमी जाणा जावचें चड गरजेचें। पवित्र पुस्तक सांगता त्या भाशेन मनशाचेर पिडा, कश्ट, त्रास आनी अदृश्य फकत पातका वरवीं येता, मनशान केल्ल्या वायट कोरण्या वरवीं येता, म्हणजे मनशान आदारलेल्या वायट कोरण्या वरवीं येता। नोईच्या काळारूय पातका वरवीं येयलें, लुटाच्या काळारूय पातका वरवीं येयलें, मोजसाच्या काळारूय पातका वरवीं येयलें। शिक्षा व ख्यास्त आमकां ओल्ड टेस्टमेंतान पळोवंक मेळटा, पूण नव्या करारांत म्हणजे न्यू टेस्टमेंतान आमकां शिक्षा व ख्यास्त चड अशी खंयसरूच पळोवंक मेळना। मॅथ्यू चॅप्टर 8:17 अशें सांगता, आमचे कश्ट ताणें आपणाचेर घेतले आनी आमची पिडा ताणें वावयली। म्हणटोच जेजू क्रिस्तान आमचे कश्ट, आमची पिडा, आमचे त्रास, आमचे दूख, आमचे अदृश्य आनी शिराप आपल्या कुर्साचेर वावयलें, आनी हें सगलें त्याच कुर्सार फाटल्यान चिकटून म्हणजे पेस्ट करून दवरलें। नवो करारान आमकां बोक्सणें आनी जोईत पळोवंक मेळटा। मॅथ्यू चॅप्टर 3:8 अशें सांगता, तुमची पातकी चिणी बदला म्हूण दाखोवन दिवच्यो कोरण्यो आदारा। आनी फावटी सांगता मॅथ्यू चॅप्टर 3:8 अशें सांगता, तुमची पातकी चिणी बदल्ला म्हूण दाखोवन दिवच्यो कोरण्यो आदारा। मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू क्रिस्त जिवो आसा, आनी जेजू क्रिस्त जिवो आसा म्हूण तुमकां तर भावार्थ आसा, तर तुमी केदींच म्हणो नाका की देव आमकां शिक्षा कित्याक लायता।
देवान ये अदृश्य ह्या पिडा आमचेर वो ह्या संवसाराचेर कित्याक धाडला। आतां पवित पुस्तक कितें सांगता तें आमी पळोवया। जेम्स चॅप्टर 1:13-15 अशें सांगता, कोणूय मनशाक आपणाक ताळणी आयल्ल्या वेळार देव म्हाका ताळणेंत घालता म्हूण म्हणूंक नजो, कित्याक देवाक वायटाची ताळणी येना आनी तो कोणाकच ताळणी हाडिना। पूण जण एक मनशाक आपल्योच ओडण्यो ताळण्यो हाडटात, ताका भुलयतात, एक ओडणी गरबेस जातस पातकाक जल्म दिता आनी पातक सगलें वाडटच मरण हाडटा। आनी एक फावटी तुमकां हांव एसलेवाचें उतर परत रिपीट करतां। जाकोबाचें पत्र 1:13-15 अशें सांगता, कोणूय मनशाक आपणाक ताळणी आयल्ल्या वेळार देव म्हाका ताळणेंत घालता म्हणून म्हणूंक नजो, कित्याक देवाक वायटाची ताळणी येना आनी तो कोणाकूच ताळणी हाडिना। पूण जण एक मनशाक आपल्योच ओडण्यो ताळण्यो हाडटात, ताका भुलयतात, एक ओडणी गरबेस जातस पातकाक चलोवंक दिता आनी पातक सगलें वाडतस मरण हाडता। प्रेज द लॉर्ड। सो क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो, हिंगासर आमकां स्पश्ट दिसून येता आनी देव आमकां क्लियर सांगता की मनशान केल्ल्या पातका वरवींच मनशाचेर अदृश्य येता वो पिडा येता। क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो, जेदना जेदना मनीस बोऱ्यो करून्यो आदारता ताका जेजू क्रिस्त इनाम दिता, आनी जेदना जेदना मनीस वायट करून्यो आदारता ताका सैतान इनाम दिता। जेजू क्रिस्तान दिवचो इनाम पवित्र आत्म्याचें देणें आनी कृपा, सैतानान दिवचो इनाम म्हणजे ख्यास्त, म्हणजे कोश्ट आनी पिडा। मोगाच्या भाव भयणीनो, ज्या घरांत तुमी आसात त्याच घरांत तुमी रावात, कित्याक तीच तुमची पयली इगस म्हूण समजून घेयात। आनी जेजू लागीं मागणें करात। मागणें करतना पयलें तुमकां कोणाचेरय दुस्मान कांय आसा जाल्यार तांकां बोक्सणें दियात, आनी उपरांत तुमी ल्हान आसतना आयस म्हटल्यार केलेल्या एक एक पातकाचें आनी चुकीचें बोक्सणें मागात। ताचे उपरांत तेर्स मागणें रोजार करात आनी तुमचेर ब्लड ऑफ जिजस मागात। ब्लड ऑफ जिजस, ब्लड ऑफ जिजस, ब्लड ऑफ जिजस हेच भाशेन म्हणत रावात एटलिस्ट 5-10 मिनिट्स, आनी देवाच्या आनी जेजू क्रिस्ताच्या आंबोलीक रक्तान भरात। जेजू क्रिस्त सांगता त्या जातीच्या या त्या कास्ताच्या देंवचाराक भायर घालूंक मागण्या शिवाय दुसरो उपाय ना। हें आमकां मॅथ्यू चॅप्टर 9:10-29 आमकां वाचूंक मेळटा। देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमी पयलें बोक्सणें दिया, उपरांत बोक्सणें मागा, आनी ताच्या उपरांत सोम्या जेजू लागीं मागणें घाला, आनी मागतना अशें मागा, तुमी मागतना तुमचे खातीर मागा, तुमच्या भलायके खातीर मागा, तुमच्या भुरग्यां बाळां खातीर मागा, घोव आपल्या बायले खातीर मागों दी, बायल आपल्या घोवा खातीर मागों दी, तुमच्या घरच्या लोकां खातीर मागा, तुमच्या आवय बापा खातीर मागा, तुमच्या भाव भयणां खातीर मागा, तुमच्या इश्टां खातीर मागा, त्याच भशेन तुमच्या दुस्मानां खातीरय मागा, तुमकां बरें केलेल्या खातीरय मागा आनी तुमचें वायट केलेल्या खातीरय मागा। आमच्या पाप साहेबा खातीर मागा, तुमच्या गांवच्या पाद्री भावां खातीर मागा, माद्री खातीर मागा,
देवाच्या शेतान वावर करतल्या म्हज्या सारख्या ब्रदरा खातीर मागा, सिस्टरा खातीर मागा, कित्याक मागणें गरजेचें. जेम्स चॅप्टर 5:16 अशें सांगता, देखून तुमची पातकां एकामेकाक उत्साहान सांगा आनी एकामेका पासत मागा, तेन्ना तुमकां भलायकी मेळटली. बऱ्या मनशान केल्लें मागणें भोव चड सक्तिवंत आनीक फळादीक. सोरपोद वेदार सर्गीच्या आबा बापाचें, पुताचें आनी पवित्रत्म्याचें शुभम आशिर्वादां तुमचेर आसूं दी. तेच भशेन पेदासणाची मागणी तुमचेर आसूं दी आतां आनी सदांकाळ. आमेन.